लास्ट टाइम एक एजीएम जाल्ली, ह्या वर्साची एजीएम घेतलेली जी 20 ऑक्टोबर 2024 घेतलेली. आणि त्या एजीएमान इशू एक असो इशू वयर येयलो की एक कंप्लेन लेटर येयलें, हितून प्रेजेंट केलें गेलें की सिनियर जी टीम आसली, क्रिकेट टीम आसली, दे वर प्लेइंग इन वडोदरा. आणि थंयसर थंयच्यान एक लेटर धाडली आनी एलिगेशन केलें की कोच सर्वेश नायक जो आहा तो तांकां मेंटल टॉर्चर आनी मेंटल हॅरेसमेंट करता म्हणून. सो त्या मिटिंगेक ते सेक्रेटरीन म्हाजें नांव प्रपोज केलें एक इन्क्वायरी ऑफिसर म्हणून, आनी एक इन्क्वायरी ऑफिसर आसलें डेझी म्हणून. ओके. आनी आमी नेक्स्ट डे आमी वडोदरा गेलीं. वडोदरा वचून आमी इन्क्वायरी बीन केली, कितें आहा कितें तें पळयलें तेंचे कितें तें सगळ्या प्लेयर्सां कडेन आनी सपोर्ट स्टाफां कडेन आमी उलयले, तेंचे व्यूज कितें आहा ते जाणून घेतले. आनी आमी येवन हांगासर मागीर थोडे दिसांनी तांकां रिपोर्ट सबमीट केलो. सिल्ड एनवलपान रिपोर्ट सबमीट केल्लो आहा GCN, आनी तो एक कॉपी प्रेसिडेंटा कडेन आहा आनी एक कॉपी आहा ती सेक्रेटरी कडेन आहा. ओके. आतां तेज्या नंतर त्या एजीएमान अशें डिसिजन जाल्लें की हो जो रिपोर्ट आसा तो नेक्स्ट एजीएमान ओपन करपाचो आनी रीड आउट करपाचो म्हणून, आनी तेजेर सर्वेशाचेर कितें जर ही इज गिल्टी तेजेर एक्शन घेवपाची म्हणून. थोडे दीस करून तेंच्यांनी एजीएम आपोवपाचे फुडें व्हरूंक लागले, कित्याक तें कांय खबर ना. तेज्या नंतर मदीं हेणें विपुलान इनिशिएटीव घेतलो आनी तेणें एक स्पेशल जनरल बॉडी मिटींग कॉल केली, वीच वॉज ती स्पेशल 15 डिसेंबर 2024 आसली. 2 दीस पयलीं मॅनेजींग कमिटीचो एक ग्रूप रजिस्ट्रारान कंप्लेंट केली आनी ती मिटींग तेंच्यांनी स्टे घेतलो त्या मिटिंगेचेर. तेणें रजिस्ट्रारान हें दिलें की आपल्याक स्टडी करपाक जाय म्हणून तेणें तेजेर स्टे दिली रजिस्ट्रार. सो प्रेसिडेंटान हायकोर्टान अपील घातली. हायकोर्टान अशें डिसिजन दिलें की ती जी एजीएम आसा ती एजीएम फुडें तेंच्यांनी कंडक्ट करपाची 5 जानेवारी 2024. आनी हायकोर्टानूच अजेंडा सेट करून दिलो. त्या अजेंडा प्रमाणे वचोंक जाय म्हणून आनी हायकोर्टान ऑब्जर्वर धाडले मिटिंगेक तेंच्यांनी, आनी ह्या अजेंडा प्रमाणे मिटींग जावंक जाय अशें तेंच्यांनी सांगलें. आतां 5 जानेवारी म्हळ्यार पयर मिटींग आसली. आमी मिटिंगेक गेल्ले थंयसर. सडनली हांव एजीएम हॉलान वयता आसतना म्हाका हेंच्यांनी प्रेसिडेंटान म्हाका आनी सेक्रेटरी आनी ट्रेजरान म्हाका आफोवन घेतलो बोर्ड रुमान म्हाका आफोवन येयलो. आनी ते बोर्ड रुमान गेलो जाल्यार तिगूय जाण थंय बसलेले आसले कितें डिस्कस करपाक कितें. पण हांव गेलो भितर तर म्हाका तेंच्यांनी सांगलें की जो इश्यू आहा हो गर्ल्सांचो जो इश्यू आहा तो तेंचे हें आहा, इट इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर म्हणल्यार. आनी तेजेर म्हणल्यार अशें पब्लिकान हें करप बरें जायना म्हणल्यार. वेरेज एजीएमानूच डिसायड केलें एजीएमान तो रिपोर्ट ओपन करपाचो म्हणून. जालें. म्हाका म्हणलें कितें ना तितून अशें तुमचो रिपोर्ट ओपन जायना. फुडें म्हणलें सर्वेश मातसो हितून गेला, तेजी फॅमिली आहा, तुजो रिपोर्ट ओपन जालो जाल्यार तेजेर कितें एक्शन घेतलें, कितें हें जालें आनी कितें आसलें तुज्या रिपोर्टान जाल्यार म्हणलें तेजेर तो आनी कितें केलें जाल्यार बेश्टें हें जातलें. त्या खातीर तुमी हो रिपोर्ट थंय वाचूं नाका, एजीएमान वाचूं नाका. वील टेक अ डिसिजन. आमी म्हणलें तुका एश्युअर करता की ह्या रिपोर्टान कितें आसा पळय म्हाका पळय. आनी तेंच्यांनी म्हाका विचारलें की रिपोर्टान कितें सिरियसनेस अशें कितें आसा तर ताका सरळ सांगलेलें हांवें, रिपोर्ट सोड म्हटलें जी एलिगेशन्स आहा दीस इज अ व्हेरी सिरियस थिंग, प्लस रिपोर्टानूय म्हटलें सिरियसनेस आसूंक जाय आसा म्हटलें तें. हांव म्हटलें तुका डिस्क्लोज करूं शकना कांय, कित्याक इट इज अ सिल्ड एनवलप आनी तो रिपोर्ट ओपन जाल्यार उपरांत कळटलें कितें आहा आनी कितें ना तें. तर म्हणल्यार ना तुमी तो रिपोर्ट ओपन करूं नाका. आमी तुमकां एश्युरन्स दिता की सर्वेश नायकाक वुमन्स टिमी पासून आमी आयसोलेट करतले विथ इमिजिएट इफेक्ट. आनी तेका कोच आनी डायरेक्टर ऑफ कोचिंग म्हणून आमी तेका रिलीव करतले आनी तेका खंयच्या तरी सेंटराचेर मडगांव सांग्या अशें सेंटराचेर व्हरून थेयतले म्हणून सांगलें. सो तेज्या नंतर हें म्हाका तिगांयनी एश्युरन्स दिल्लें, प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी आनी ट्रेजरान. तेज्या नंतर मागीर जालें सगळें उलोवण जालें. आनी आतां म्हणलें म्हाज्या रिपोर्टा खातीर कोणाचें लायफ पिड्ड्या जाता, इट इज नॉट हें. सो त्या खातीर हांवूय मागीर मातसो हें जालो. म्हणलें आसूं म्हणलें कित्याक आनी एश्युरन्स दिला हेंच्यांनी. एश्युरन्स दिला की आपूण ताका हें करता, टर्मिनेट करता आनी हें करता आनी सगळें सॉर्ट आवट करता म्हणून आमी.
आमकां एक दोन दीस आमी पूण आयज आमी डिसिजन घेता की तेका आमी आयच्या आयज पासून तेका आमी काडटले म्हणून. सो एजीएम जालें, एजीएमान गेले आमी, एजीएमान आमी बसले सगळे जाले. प्रेजिडेंटान सांगलें की पयलो पॉयंट घेतलो आनी हेजेर मिनिट्सांचो पॉयंट पास. सेकेंड हेका तेणें सांगलें ह्या पॉयंटाचेर सर्वेचो रिपोर्ट ओपन जावपाच्या पॉयंटाचेर प्रेजिडेंटान अशें सांगलें की आमी सकाळीं हेजे कडेन डॉक्टर गुलाबकर जो इन्क्वायरी ऑफिसर आसलो तेजे कडेन आमी उलयल्या, आमी तेका एश्युरन्स दिला की तो रिपोर्ट ओपन आमी तेका इमिजिएटली फ्रॉम ह्या हेजेरच्यान तेका आमी हेजेरच्यान काडटा, डायरेक्टर ऑफ कोचिंग प्लस कोच म्हणून ऑलरेडी तेका हे काडलेलो आहा, डायरेक्टर ऑफ कोचिंग म्हणून काडटा आनी तेका खंय तरी सेपरेट सेंटराचेर हांव घालता. की फुडल्या हेजेरच्यान आमी अशें डिसिजन घेतले की वुमन्साच्या टिमी वांगडा वुमन्सूच कोण तरी हें करतले, मेल हेका आमी जास्त करून एवॉयड करतले मेल हे दिवपाक, आनी मेलाच्या हेच्या कडेन प्रोफेशनल कोण तरी हाडून हें करतले अशें तेंच्यांनी एश्युरन्स दिलें. आनी तेच्या नंतर मिटींग सोंपली आनी जालें सगळें. आमी हें केलें तेजे कडेन. हांव म्हटलें तुमी कितें प्रेजिडेंट सांगलें, तुमी म्हटलें कितें रेजोल्युशन येता तें रेजोल्युशन म्हणून सायन मारून म्हाका म्हटलें तुमी हें करून दिया. आनी कोर्टाक म्हटलें हें कर, कित्याक कोर्टांचें ऑब्जर्वर आसलें न्ही, कोर्टांचें हें जाल्लें सगळें. सो तुमी म्हटलें हें करत. तर तें मागीर तें कांयच जालें ना. बरें हांव म्हटलें ओके, हांव तें म्हणल्यार आमी करता हेजेर करता मिटींग हें करता आनी सगळें सेट आउट करता म्हणल्यार. बरें हांव ओके आसलो, कित्याक इट इज दीस थिंग तेंचे हेज्या प्रमाणे हांव वागलो. आतां काल हेराल्डाचेर अशें हें दिलां हेणें सेक्रेटरीन, एंड आय वॉज शॉक टू रीड दीस. एड्रेसिंग द controversy surrounding allegations against Sarvesh Naik, director and coach of women's cricket team, Desai stated that the allegations are unfounded. Initially it seems serious, but it turned to be a technical complaint such as players not getting opportunities to bat and bowl. He also explained, according to him, such decisions fall under such purview to maintain the team decorum. आतां हांव म्हाजें एक म्हणणें आहा, म्हाजें आतां कॉन्शियसनेस अशें हें आला की म्हाका काल झेम पडोंक ना, कित्याक इट्स अ केस आनी हांवें रिपोर्ट दिल्लो आहा, रिपोर्ट म्हाजो आहा, रिपोर्ट सील्ड पॅक एनवलपान आहा, आनी होच सांगता इट इज बॅटींग एंड बॉलिंगेचेर हें म्हणटा हो आतां. म्हणजे ही इज ट्रायंग टू डिनाय ऑल द थिंग्स वॉट एवर ही हॅज डन. हांव म्हणटा म्हाजें आतां जें तें सांगता पळय हेजेर हेराल्डाक ताणें दिला पळय बॅटींग आनी बॉलिंग, हें तेणें खंयच्या हेजेरच्यान हें केलें. इन्क्वायरी ऑफिसराचो रिपोर्ट जर सील्ड पॅक आहा जाल्यार हाव कॅन ही से ऑल दीस थिंग्स. इंटरव्हेन्शन फायल इंटरव्हेन्शन हितून हायकोर्टान इंटरव्हेन्शन फायल करता आनी म्हाजो जो सील्ड रिपोर्ट आहा हांव हायकोर्टान सबमीट करता. तांकां मागीर हायकोर्टाक कितें आहा तें डिसिजन घेवन, कित्याक दीस इज अ मॅस थिंग वॉट इज हॅपनिंग.